रुपेळ्या जुबलेवची समारोप कार्याची अपूर्वची वेदी आम्ही सजून तयार केला आणि ह्या वेदीचेर आयच्या ह्या कार्याच्या अध्यक्ष बापांनी तशेंच मानाच्या सैर्याने तांची बसका काणयोंक आसा. हांगासर आयच्या ह्या रुपेळ्या जुबलेवचे अध्यक्षपण घेतल्या उडुपी DSCचे गवळीक बाप अधिक मनाधिक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो मानाचे सैरे जावन आमच्या मोदगात आसात. आमच्या कल्याणपूर वाराड्याचे विगारवार तशेंच मिलार कल्याणपूर कॅथेड्रलाचे रेक्टर भोव मनाधिक बाब वलेरियन मेंडोन्सा, आमचे आदले विगार मनाधिक बाब जेरोम मेंतेरो, पेर्नाल फिरगजेचे फिरगज येसक आणि संगतास आमच्या मोदगात आसात कल्याणपूर वारडेचे आयसवेम आत्मिक निर्देशक मानाधिक बाप अनिल कॅस्टलिनो, कोळाल फिरगजीचे विगार बाप, आमच्या उडुपी DSCचे आयसवेम अध्यक्ष श्री आयनिश मिरांदा, मेल्रॉन मेंडोन्सा YCS अध्यक्ष उडुपी DSH आणि संगतास राष्ट्रीय आयसवयम YCS निर्देशक मानाधिक बाप चेतन मचादो, राष्ट्रीय YCS अध्यक्ष डेरिल डेसा आणि संगतस आमच्या मोदगात आसात आमच्या कोविंदची वडीलनं सिस्टर प्रेसिल्ला आणि गवळीक मंडळीचे उपाध्यक्ष मानेस सुनील फेर्नांडिस, कार्यदर्शी मानेसिन प्रिया रॉड्रिगस आणि 20 आयोगांची संचालकी मानेसिन शांती फेर्नांडिस. हांच्या बराबर आमचो मोगासो आत्मिक निर्देशक मोगासो विगार बाप मानाधिक बाप फ्रांसिस कर्नेलियो हांकां आमचे आयसेवयम सचेतक मानेस केविन अल्मेडा, YCS सचेतकी मानिस्तीन लाबिना अरोसा, आयसेवयम अध्यक्ष श्री विराज फर्नांडीस आणि लेस्टर फर्नांडीस YCS अध्यक्ष हांणी मानाच्या सैर्यांक वेदीचेर आपोवन हाडी जाय म्हूण विनंती करन आसा. सो मेस्तांनी आमच्या ताळयाच्या आवाजान मानाच्या सैर्यांक वेदीचेर बरो येवकार मागसो. प्रदेशातली उदून येवची युवा सणामी संतन मायेच्या गोपांतली कार्य भोव मोगाचे 25 वर्सांची मिनत सबार फिरगज या सकाळी आमच्या युवसना संगता बरसून बरे मार्गदर्शन दिवन बरो फुडार दाखोवच्या संगी वर्ती मिनत तांणी घेतल्या आणि हे कार्य आज आमकां मांडून हाडूंक देवान अवकाश करून दिला. वर्तो हो अवकाश मोतीन दवरून धन्या देवाक अर्गां दिवन हांगासर जमलेल्या सुमेसांक तशेंच मानाच्या सैर्यांक स्वागत करूंक मुखार येता आमचो आयसवेम अध्यक्ष श्री विराज फेर्नांडीस. सुमेस्तांक देव बरो दीस हांव मागतां. अन्नमयेच्या पांयांतळा आयच्या दिसा हो रुप्योत्सव संभ्रम आसा करूंक फावो केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजातावन अर्गां दितां. आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आयच्या ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या आमच्या गवळी बापांक अधिक मनाधिक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो तुमकां हांव मान बागयतां आनी ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत पाठयतां. आमचे कल्याणपूर वाराड्याचे विगार जावन आसचे मानाधिक बाप वलेरियन मेंडोन्सा आमच्या संतोसांत हजर जाल्यात. तुमकांय मानाचो स्वागत करतां. मानाधिक बाप जेरोम मंतेरो आतां प्रस्तुत पेर्नाल फिरगजेचे वेगार बाप. तुमी ह्या फिरगजेंत 7 वर्सांची सेवा दिल्ली आसता. ह्या अवधेन तुमकां तुमच्या हाताखाल आरंभ जाल्लें हें आयसीवयम YCS घटक आज रुपेत्सवाच्या संभ्रमाक आयतें जालां. तुमकां ह्या कार्याक हांव काळजातावन स्वागत करतां. YCS आनी आयसीवयम राष्ट्रीय निर्देशक जावन आसचे मनाधिक बाप चेतन मचादो तुमकांय ह्या कार्याक स्वागत. फादर अनिल कॅस्टलिनो कल्याणपूर वाराड्याचे आयसीवयम निर्देशक जावन आसात. तुमकांय ह्या कार्याक स्वागत. उडपी DSCचो आयसीवयम अध्यक्ष आयनिश मिरांदा तुकाय ह्या संभ्रमाक मोगाचो स्वागत. YCS राष्ट्रीय अध्यक्ष जावन आसतो श्री डेरिल डेसा तुकाय ह्या कार्याक हांव मोगाचो स्वागत करतां. मेल्रॉन मेंडोन्सा YCS अध्यक्ष उडपी DSS तुका ह्या कार्याक बरो येवकार मागतां.
आमकां हर एक सिंगतींनी सहकार पाठिंबो दिवन आसचे आमचे मोगाळ विगार बाप बनादीक बाप फ्रांसीस कार्नेलियो. तुमकां ह्या कार्याक मनाचो स्वागत. आमचे कोवेंताची वडील सिस्टर प्रेसिल्ला लोबो, तुमकांय मोगाचो स्वागत. आमचे फिरगजेचे उपाध्यक्ष जावन आसचे श्री सुनील फर्नांडीस, तुमकां. आमचे कार्यदर्शी श्रीमती प्रिया रॉड्रिगस, तशेंच 20 आयोगाची संयोजकी श्रीमती शांती फर्नांडीस, तुमकांय मोगाचो स्वागत. तशेंच आमच्या मदें घात आसात आमचे युनिटाचे एक्स प्रेसिडेंट, तोट्टाम घटकाचे एक्स प्रेसिडेंट आमच्या मदें सबार्जन आसात, तुमकांय हांव स्वागत करतां. फिरगजेचे आदले उपाध्यक्ष, तुमकांय मोगाचो स्वागत. ICYM सचेतक केविन अल्मेडा, YCS सचेतकी श्रीमती लविना अरोजा, तुमकांय ह्या कार्याक मानाचो स्वागत मागतां. YCS अध्यक्ष लेस्टर फर्नांडीस, तशेंच सर्व म्हज्या युवा मित्रांक हांव स्वागत करतां. हांगासर केंद्रीय समिती सांदे आसात आमचे DCCचे सेंट्रल कावन्सील मेंबर, तशेंच वाराड्या भायले युवा जण आमचे मित्र तांणी आमच्या मदें घात आसात, तांकांय हांव स्वागत करता आसतना आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन हजर जाल्ल्या आनी आमकां सदांच प्रोत्साह दिवच्या म्हज्या मोगाळ सर फिरगजकारांक, व्हडांक तशेंच ल्हानांक हांव एकाच उतरान तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत करतां. देव बरें करूं. सर्वांक भोवमानाच्या उतरांनी स्वागत पटयल्या श्री विराज फर्नांडीस, तुकाय स्वागत आमी करनासा. मानाच्या सैऱ्यांक मोगान फूल दिवन स्वागत करतात आमचे ICYM आणि YCS सांदे. काळयांचो आवाज आमी दिवया. जिवें फूल हाडिल्लें जाल्यार सोपाय आसली, मोल आसलें, पूण सांजे भितर 52 वेते आसले. आमच्या DCCचे कातोलीक सभेच्या मुखेलपणा खालसलचे मानसा स्पेशल स्कूल हांगासर अशा भुरग्यांनी तयार केल्ली अपुरबायेची लुकटाची फुलां दिवन आमी त्या संस्थाक प्रोत्साह दिला आयच्या संभ्रमांत आनी मानाच्या सैऱ्यांक स्वागत केलां. देव बरें करूं. आमी ड्रॉइंग स्पर्धांत विजेत जाल्ल्यांक इनामां दितल्या. मानादीक बाब जेरोम मोंतेरोन ही इनामां वांटिसय म्हूण विनंती करनासा. First place LKG and UKG Naval Fernandez Rosar Maivado, Felicia Almeida St. Joachim Ward. Second Briona D. Almeida Fatima Ward. Third Lihana Danti Holy Family Ward. First to fourth standard. First Shirley Fernandez St. Sebastian Ward. Second Princetta Fernandez Rosarmai Ward. Third Ayush Lewis Rosarmai Ward. Third Ashley Fernandez St. Sebastian Ward. Fifth to seventh standard. First Diona Fernandez St. Peter Ward. Second Rishon Martis St. Francis Ward. Third Rickson D'Souza St. Lawrence Ward. Eighth to 10th standard. First Shiny Fernandez St. Peter Ward. Second Renova Fernandez Sacred Hearted Ward. Third Ashwin Fernandez Rosarmai Ward. PUC to degree. First Sveya Fernandez St. Joachim Ward. Second Kenneth D'Souza Holy Family Ward. Third Tanya St. Francis Ward. 22 years and above. First Lavina Lewis St. Joachim Ward. Second Lavina Morris Sacred Heart Ward. विजेतांक इनामां दिल्या. मानादीक बाब जेरोम मोंतेरो, तुमकां देव बरें करूं. मोगाचनो आमच्या फिरगजेंत 1990 आनी 26वेंत आनी ताच्या नंतर ह्या फिरगज कुटुंबांत भोव वापुरबायेची सेवा दिवन 7 वर्सांची आमचे हांगासर विगाराचें वस्तेगर भोव वापुरबायेच्या रितीन बांदून आमच्या फिरगज कुटुंबाक भोव लागशिल्ल्यान सांगात दिल्ले आमचे आदले विगार मानादीक बाप जेरोम मोंतेरो आमच्या मदगांत आसात आनी हांच्या आवदेरस
हे ICYM आणि YCS भारताच्या बिस्पा मंडळीनं थंयसर स्थापन केल्यानंतर आमी मंगळूर DSCच्या हाताखाल आसल्ल्या आणि तो वळो हर एका फिरगजेंत हें संघटन स्टार्ट करीजे आरंभ करीजे म्हणून गवळी बापांनी आशा उसारली आणि बाप जेरोम मंतेरेच्या मुखेलपणाखाल आमच्या फिरगजेंत तें कितें CYO आसलें तें रावोवन ICYM म्हणून युवा जणांक तशेंच युवा विद्यार्थींक आमी YCS आरंभ केल्लें आनी ह्याची सगळी कीर्त आमच्या बाप जेरोमाक फावो जाता. आयच्या दिसा आमी मान करून खुशी वता बाप जेरोम मंतेरो मुखार येवन मानाच्या बसकेर बसाजे म्हणून हांव विनंती करनासा. बाप जेरोम मंतेरा विशयी सांगचें तर एक सुटसुडीत याजाक भोव अपुरबायेचो एक म्युझिशियन गिटार मस्त खेळ्ळा आमच्या फिरगजेंत आसतना तशेंच दुसऱ्या फिरगजेंत. मागीर इल्ली प्राय जावन वता आसतना गवळीक वावराची जबाबदारी चडल्ली आनी तरी ह्या दिसांनी स्टेटसार हांव पळयतां गिटार घेवन आनी फोटो काडिल्ले आनी अपलोड केल्ले आनी खंयसर गेल्यार ते लोकां मोगाळ जाल्यात. भोव अपुरबायेची सेवा गवळीक सेवा हर एका फिरगजेंत ताणें दिल्या आनी आमच्या फिरगजेंत ती दिल्ली सेवा वाखणटाव युवा जाणां तांच्या हाताखाल जायतें मार्गदर्शन जोडून आज बरो फुडार जोडूंक शकल्यात. तर बाप जेरोम मंतेराक आज रुपयाळ्या संभ्रमांत आमी मान सन्मान करता. हो मान सन्मान आमच्या गवळी बापांनी करीजे म्हणून हांव विनंती करनासा. कोकण करावळ प्रदेशातली उदून येवची युवा जण आमी संतन मायेच्या गोपांतली फुलून येवची ती तारा आमी. कोकण करावळ प्रदेशातली देव बरें करूं म्हणटा हांव. मान केल्ल्या मान स्विकार केल्ल्या सर्वांक. आता बाप जेरोमान तांचो संदेश आमकां दिसे म्हूण विनंती करता. मोगाच्यानो आज ह्या वेदीचेर सोबच्या आनी अध्यक्षतान वयसिल्ल्या आमचो गवळी बाब जेराल्ड आयजक लोबो आनी सर्व याजकांक तशेंच ICYM थोट्टाम तशे हुद्देदार फाटल्या 25 वर्सांसावन तांणी सेवा दिल्ले सर्वांक म्हजें प्रणाम पाठयतां. आनी ह्या 25 वर्सांची परबी आनी उल्हास ICYM सांतानमायची फिरगज तोट्टाम तांकां हांव पाठयतां. सरेस्परान घर बांदिल्ल्या शिवाय वावराड्यांनी वावरूंचें वर्थ ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी. आमी ह्या संवसारांत समाजींत जायते संघ संस्थे आनी निस्वार्थी सेवा करचे घटनावळ आनी घटना आमी पळयता. पूण सकट संघ संस्थे ह्या दिशेन ताणें आरंभ जाल्ले ते चड तेंप बाळोवचे आमकां दिसना. पूण थोडे जे देवाच्या बेसावान आनी समाजाच्या उदरगते खातीर आनी निस्वार्थी सेवा मनान दवरून वावुरतात तसली संघटना आनी संघ संस्थे ते बाळतात. कित्याक तांचो ध्येय उद्देश भोव आपुरबायेचो आनी देवाक आनी मनशांक मानून तसलो जावंक पावता. आमच्या आवी बजीत मंगळूर आनी उडपी देशींत आमच्या सर फिरगेजांनी ICYM आसूंक जाय, YCS तरणाट्यांक आसूंक जाय म्हणलो आदेश आमच्या धर्माध्यक्षांनी त्या संदर्भार दिल्ल्या वेळार हांगासर म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो असलें संघटन आरंभ करूंक. आनी जायत्यांच्या उमेदवारी सहकारान हांगासर आशिल्ले जायते मानेस्त रोडॉल्फ डिसोजा आनी एलियास वास, मागीर मानेस्त रिटायर्ड हेडमास्टर GN मस्करेनस, वालेंटायन अल्मेडा आनी जायते जण आनी तांच्या सहकारान आनी तांच्या उमेदीन आमी हें संघटन आसा केलें आनी वर्त्या मोगान आनी सेवेच्या मनोभावान आरंभ केलें संघटन आज 25 वर्सां संपतात म्हणटना निजाकी आमकां वर्तो अभिमान भोगता. संघटना द्वारे जायतीं बरीं कामां ह्या फिरगजेंत वाराड्यांत जायती आसात
आनी जावन आसली. प्रत्येक जावन निस्वार्थी सेवा, गरजेवंतांक आदार, निराधारांक, अनाथांक, एकसुऱ्यांक, अस्कत्यांक असल्या संगतींनी ह्या संघटनाद्वारे युवजनाद्वारे आमकां बरो संदर्भ मेळटा तांची सेवा करच्यान. जर तर निस्वार्थी सेवा खंयचेंय संघटन करिना त्या संदर्भार त्या संघटनाचें आवकूय उणें जाता. आनी अशें निस्वार्थी सेवा आमी चिंतचें नाका केवल आमी आमचो सहाय कुमो केलं पयशाद्वारे मात्र न्ही, बगर जायते युवक आजकाल नाना समस्यांनी आसतात. थोड्यांक शिकपा समस्या आसात, थोड्यांक एकसूरपण आसा, थोडे विविध एक अभ्यास म्हणटात चालींक ते सांपडल्यात, जांव अमल पिवणे आनी इतर तसल्या व्यक्तीक सांगतपण ना. तसल्यांक आमी सांगतपण दिवचें, तसल्याच्या गरजा पळोवचें, तांचे लागीं उलोवचें, तांकां आमचें सांगता आपण वाडचें आनी अशें तांचे समस्या आयकुचें हें आमकां चड गरजेचें. केवल आमीच मात्र न्ही, हेरांनी आमचे बरें आमचे परस चड बरें जायचे म्हणलो उद्देश आमी मनान दवरचे. आतांचे युवा जण फुडले ते पवित्रसभेचे खांबे म्हणून आमी आयकलां, पूण हांव सांगचें आतांचे युवा जण आतांच्याच पवित्रसभेचे मुख्य खांबे जावन ते तांणी सेवा करून मुखार सरचे. फुडें वा फाल्यां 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 म्हूण राखचें न्ही. आतां आमी ल्हान, आतां आमी युवक, आतां आमचें काम तसलें न्हय म्हूण चिंतचें न्ही. बगार आमी आतांची पवित्र सभा सिनोडल पवित्र सभा आमकां अवकाश करून दिता. म्हळ्यार सक्टां सांगता आमी संवाद चलोवचो, एकवट हाडोवचो आनी गरजेवंतांक विविध रितीन सहकार दिवचें. सांगता चमकुंची, एकतेराची, मेतेरपणांची हे मिसांव आमी मुखार सरून वचूंक आसा. देखून आमी हर एकल्यांनी प्रत्येक जण ICM तरणाट्यांनी आनी वायस्य संध्यांनी हे मनान दवरून आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलां सांगता मार्गदर्शनाद्वारे असलें एक येवजण आमी आमच्या जिवितांत कार्यगत करूंक त्या दिशेन मेटां घडोवंक आमी सर्वांनी प्रयत्न करचें. ह्या संदर्भार असलो अवकाश म्हाका फावो करून दिला ICM संघाच्या सरसंघ्याक, तांच्या निर्देशकांक मनदिवा फ्रांसीस कर्नेलियोक आनी सर्वांक तुमकां समेस्तांक हांव बरें मागतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. तुमचो संदेश दिल्या बाब जेरोम, तुमकां देव बरें करूं. आमचो ICM केंद्रीय अध्यक्ष आयनिश मिरांदान तांचो संदेश दिवचो म्हूण विनंती करता. वेदीर हजर जाल्ले आमचे कार्याचे अध्यक्ष अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझॅक लोबो, तशेंच वेदीर हजर जाल्ल्या सर्व याजकांक, तशेंच मुखेल सैऱ्यांक आनी म्हज्या मुखार आसल्या समेस्तांक प्रणाम पटयता. वर्तो संतोश आज खंडीत जावन मोगाचेनो, कित्याक ICM तोट्टाम 25 वर्सां आचरसिता आनी 25 वर्सां आचरसूंचे सुलाभ न्ही. कालाक म्हळ्यार एक ऑर्गनायजेशन हंता हंतांनी वयर येता आसतना तातूंत सबार कश्ट आसतात, सबार दूख आसता, पूण ताका उखलून धरन ते फायट करन इतल्या वर्सां अपुरबायेन 25 वर्सां स्विकार समारंभ ते आसात ICM तोट्टामच्यांक खंडीत जावन परबी पटयता. आनी प्रत्येक जावन ICM तोट्टामच्या सर्व अध्यक्ष, पयलो अध्यक्ष जावन आतां म्हणसर अध्यक्ष आसात, तुमकां प्रत्येक जावन, तशेंच सर्व सेक्रेटरी जावन दी, ट्रेजरर जावन दी, ह्या सकट मेंबर जे कोणांनी वावर दिला तांचो मुख्य हात आसा. ICM इतल्या व्हडल्या हांताक 25 वर्सां समारंभच्या हांताक हांगासर पावल्या तांचो हात भोव व्हरतो. आनी प्रत्येक जावन एनिमेटर्स आमी विसरोवचे आसा. एनिमेटर्सांक कालाक म्हळ्यार दिरोक्तार बाप येतात वेतात, प्रेसिडेंट 1 वर्स आसता वेतात, पूण सडावत जावन सांबाळ धरच्या ICMाक आमच्या एनिमेटर्सांनी. जे कोण एनिमेटर्स आतांचे आसात, जे कोण एनिमेटर जावन वावरला तुमकां परबी पाठयता, कित्याक तुमचो सहकार व्हरतो आसा. आनी ICM म्हणटा आसतना आमी चिंचे एक सिंपल ऑर्गनायजेशन म्हणून, पूण ते सूख म्हज्या लेकार ICM एक इन्स्टिट्यूशन म्हणून येत. कालाक आमकां इस्कालान कितें शिकोवंक मेळटा, कॉलेजीन कितें शिकोवंक मेळटा, ताचे की त्या रितीन आमकां शिकोवंक मेळचें येयल्या संस्थांनी. आनी सबार जाणांक म्हाका गोत आसा कितेंच उलयनातली, कांय उलोवंक मुखार येनातली, असल्या संस्थाक येवन ICMान सेरवून ICMान मुखार येवन आतां व्हडल्या कंपनीचे लिडर्स मॅनेजर जाल्ले म्हाका वळख आसा. देखून मुस्तूक लिडर्सांक ग्रूम केल्लो इन्स्टिट्यूशन म्हळ्यार चूक जावचें ना, तें जावन आसा ICM. आनी ICM तोट्टाम मुस्त फामाद हांव म्हणटा ह्या नमन्यान, कित्याक म्हळ्यार तुमी करची कार्यक्रमां
भोव अपुरबायाची आनी हांगासर कुंदापूर तावन कारकोळ म्हणसर खंय ICUM तोडटा म्हळ्यार सगळ्यांक कळीत आसा आनी कळीत आसा कित्याक म्हळ्यार तुमी करची कार्यांत आसली एक अपुरबायचे नवे संवारचे ट्राय करते आसात सोमेस्त ICUM तोडटा आमचे कित्याक म्हळ्यार पोरूच नवे एक कार्यक्रम चलोवन व्हरले मुवी कॉम्पिटिशन कोणी चिंचे नात ह्या काळार ह्या टायमार येले टायपाचे कोविड येत आसतना इतले बरे अपुरबायाचे कार्यक्रम तुम्ही मांडून हाडटात म्हणून आनी बरी प्रक्रिया मेळ्ळी आनी सुमेस्तान ह्या कार्याक परबी उसारला देखून कॉंग्रॅच्युलेशन ICUM तोडटा आमचे अध्यक्ष हे पटीचे जोरान दोन ताळयो ह्या टायमार तांणी इतले अपुरबायचे कार्यक्रम मांडून हाडला आनी तशेंच व्हरतो सपोर्ट तुमचो ह्या लोकांचो ह्या फिरगेजीच्या लोकांचो म्हणयत केलाक म्हळ्यार एक ICUM फिरगेज युनिटार आमी एक मांडून हाडटना आमकां जायजो लोकांचो सपोर्ट जावं पुरो तुमच्या फंड्सा वरवीं वा कितेंय जावं दी आमी दिवची सेवा आमच्या इगर्जेक आनी तशें तुमी दिल्ल्या सपोर्टा वरवीं ICUM तोट्टाम इतल्या उंचायेक हांगासर पावला म्हळ्यार चूक जावचें ना देखून तुमकांय परबी सुमेस्त हांगासर साधान्य फिरगस तोट्टा आमच्या सर्व लोकांक परबी पाठयता आनी हांगासर आमचे कावन्सील मेंबर्स आयल्यात तांच्या तर्फेनी ICUM तोट्टामाक देव परबी पाठयता आनी आमकां हांगासर आव्हान दिवन हांगासर दोन उतरां उलोवंक अवकाश दिल्या सुमेस्तांक देव बरें करूं लांब जियो ICUM थँक्यू तुमचो संदेश दिल्या श्री आयनिश मेरांदा तुमकां एकाच सुत्रान हांव देव बरें करूं म्हणटा आतां आमी गायन स्पर्धांत विजय जाल्ल्यांक इनामां दितल्या मानानीक बाप अनिल कॅस्टेलिनो हांणी ही इनामां दिसय म्हूण विनंती करता ICYM and YCS Silver Jubilee Year 2021 Singing Competition Result LKG to UKG First place Briona Almeida Fatima Ward Second place Joy D'Souza St. Anthony Ward Third place Melisha Almeida St. Joachim Ward करावळ प्रदेशातली उदून येवची युवा जण आमी संतन मायेच्या गोपांतली फुलून येवची ती तारा आमी First to 5th standard, first place Rishon Marty, St. Francis Xavier Ward. Second place Langston, St. Sebastian Ward. Third place Shirley Fernandez, St. Sebastian Ward. 6th to 10th standard, first place Rion Marty, St. Francis Xavier Ward. Second place Renal Fernandez, Sacred Heart Ward. Third place Renova Fernandez, Sacred Heart Ward. आमचो फुडार मोगा सेवन बरो ICYM शाबी तुरो ICYM शाबी तुरो PUC and degree, first place Beryl Mendonça, St. Joseph Ward. Second place Winston Vaz, Milagres Ward. Third place Joylyn Fernandez, St. Lawrence Ward. ICYM तोटामगारांचे एका मोनान समासलोंचे ल्हानांक आदर्श मोडांकाल जावचे सेवा त्याग दैर सुस्निकायेची 22 years above, first place Gladson Pinto, St. Sebastian Ward. Second place Janet D'Souza, St. Anthony Ward. Third place Belisha Vaz, Milagres Ward. ICYM शाबी तुरो ICYM शाबी तुरो 40 years above, first place Sunil Fernandez, St. Lawrence Ward. Second place Lucy Furtado, Fatima Ward. Third place Arthur was Milagres Ward. Third place Alice Furtado, St. Peter Ward. जावची येता तुमच्या मागण्याचो आदार सदांच मागता कालते पोणी तुमचो उपकार इनामां स्वीकार केल्या आनी विजेतांक इनामां दिल्या मानातीक बाप अनिल कॅस्टेलिनो तुमकां देव बरें करूं आतां ऑनलायन फॅन्सी ड्रेस स्पर्धेची इनामां आमी दितल्या सिस्टर प्रेसिल्यांक ही इनामां दिसय म्हूण विनंती करता First place Ashlyn D'Souza, please come forward. Rosa Maiward. Second place Princita, Rosa Maiward and Princia Lobo, St. Lawrence Ward. Third place Princeton Fernandez, Rosa Maiward. संतन मायेच्या गोपांतली फुलून येवची
First place Rishon Allen Martis, St. Francis Ward. Second place Vanessa Pinto, St. Anthony Ward. Third place Shirley Fernandez, Sebastian Ward. कोकण करावळ प्रदेशातली उदून येवची युवा जण आमी संतन मायेच्या गोपांतली फुलून येवची ती तारा आमी कोकण करावळ प्रदेशातली उदून येवची युवा जण आमी संतन मायेच्या गोपांतली फुलून येवची ती तारा आमी विजेतांक तशेंच विजेतांक इनामां दिल्ल्या सिस्टर प्रसिल्ला तुमकां देव बरें करूं. मुखाचेनो आता आमी आमच्या फाटल्या 25 वर्सांनी सेवा दिल्ल्या सर ICYM अध्यक्षांक मान सन्मान करतले हांगासर नांवां वाचतना दयेकन वेदीचेर येवन बसका काणकेचे म्हणून विनंती आसा. आमच्या ICYM घटकांत 12 वर्सां पयलें तावन CY1 प्रेसिडेंट जाल्ले आसात. आज तांची हिस्ट्री चरित्र आमचे लागीं संपूर्ण मेळना आनी आमच्या भुरग्यांक कळीत जावंक ना. आज सेवा दिल्ल्या आमच्या CY1 आनी तशेंच इतर संघटनांत बळवंत आसले आमचे युवा जण तांचो आमी उडास करता तांकां मान बगयता. पूण आमचे कडेन जें कितें 25 वर्सां तांव चरित्र मेळ्ळ्या ताची नांवां हांगासर वाचतना दयेकन अध्यक्षांनी मुखार येवचें. मानेस्त नेल्सन वास, मानेस्त प्रवीण डिकॉस्टा, मानेस्त नवीन फेर्नांडीस, मानेस्त निशा फेर्नांडीस, मानेस्त डॉल्फन फुटाडो, मानेस्त स्टीव डिसोजा, मानेस्त ऑस्टिन फुटाडो, मानेस्त ब्रान्सन फेर्नांडीस, मानेस्त एन्सन मतायस, मानेस्त रिक्सन अल्मेडा, मानेस्त डेन्झल फुटाडो, मानेस्तीन रेन्सिटा कुलासो, मानेस्त ब्रेंडन कॉड्रस आनी आतां प्रस्तुत आमचो मानेस्त विरज फेर्नांडीस. ओ मान सन्मान आमच्या कल्याण परवारड्याचो ICYM निर्देशक मानादीक बाब अनिल कास्टेलिनोन करीजे म्हणून हांव विनंती करन आसा. सर्वांक एक मानान शॉल पांघरून उडासाची काणीक आमी दितेल्या. कोकण करावळ प्रदेशातली उदून येवची युवा जण आमी संतन मायेच्या गोपांतली फुलून येवची ती तारा आमी ताळयांचो आवाज दिवया. करावळ प्रदेशातली उदून येवची युवा जण आमी संतन मायेच्या गोपांतली फुलून येवची ती तारा आमी आमचो फुडार मोगा सेवेन बरो ICYM शाबी तुरो आमचो फुडार मोगा सेवेन बरो ICYM शाबी तुरो आमचे जायते ICYM सांदे तशेंच अध्यक्ष उपाध्यक्ष हुद्देदार आज गांवांत परगांवांत सोबून आसात. तांच्या वावरांत मग्न जाल्यात. संवसार बरो किर्ताडूंक शकल्यात एक ना एक क्षेत्रांत. स्ವಂತ उद्यम ते चलोवन आसात सभा जाण गांवांत. उंचले शिकाप शिकल्यात. आस्पत्र्यांनी दाक्तेर जावन व्हडल्या व्हडल्या कंपनींत इंजिनियर जावन लॉयर जावन आनी तशेंच शिक्षण क्षेत्रांत टिचर्स लेक्चरर्स प्रोफेसर जावन आज सोबून आसात आमचे युवा विद्यार्थी तशेंच ICYM युवा जण. सेवा त्याग दैर सुस्निकायेचे आमचो फुडार मोगा सेवेन बरो ICYM शाबी तुरो आमचो फुडार मोगा सेवेन बरो ICYM शाबी तुरो ICYM शाबी तुरो ICYM संघटनांत एक चलयेचे मुखेलपणो रेन्सिटा कुलासो ताच्या आवदेर ताणें काण घेतिल्लें भोव अपुरबायेच्या रितीन एका चलयेन अध्यक्षपण घेवन एक वर्सभर सेवा दिल्ली कीर्त ताची जावन आसा. उंचल्या शिकपा खातीर तें आतां बेंगलोर पावलां. ताका आमी बरें मागता. सर अध्यक्षांक मान बगयता. देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मागण्याचो आदार बाब अनिल कॅसलिनोन मोठव्यान तांचो संदेश आमकां पाठयसी म्हूण हांव विनंती करतां.
ತೊಟ್ಟಂ ಫಿರ್ಗಜಂತ ಯುವಜನच्या मुखेलपणार एका रीतीचो कुटुंबाचो संभ्रम चलून आसा आनी ह्या संभ्रमाक वेदीचेर मानाचें स्थान घेवन आसचे आमच्या उडुपी दियेसचे देवपर्जाचे कुटुंबाचे वडील आमचे गवळी बाप भोवमानात एक दोतोर जेराल्ड आयजक लोबो कल्याणपूर वार्डाचे विगारवार आनी मिलाग्रेस कॅथेड्रलाचे रेक्टर भोवमानादीक वलेरियन मेंडोन्सा बाब भारताच्या युवा जणांचे तशेंच वायसीएसाचे आत्मीक निर्देशक आमच्याच गांवचे आमच्याच मातयेचे दिल्ली दिएसीन वावर करचे मनादीक चेतन मचादो फिरगज याजक बा फ्रांसीस कर्नेलियो आनी वेदीचेर आसचे याजक भाव सर्व मनाच्या सैऱ्यानो सुरिल्ल्या दिसा तावन कश्टा वावरामध्ये युवा जणांचो आयस्वयम बांदून हाडून वडांक आनी ल्हानांक संको जावन संबंद बांदून हाडूंक त्या दिसा तावन वावुरलेल्या आनी आसपऱ्या वावुरच्या हर एक अध्यक्षनो फिरगज गवळीक मंडळ आदल्या आनी आतांच्या उपाध्यक्ष कार्यदर्शनो मोगाच्या फिरगज कुटुंबानो तुमकां आयच्या दिसाचे उल्हास कुटुंबाच्या वरस देखून संदेश मोटवो भगवंत कुटुंबाचो संभ्रम निरंतर आमी काडून आसा आनी तुमकां लागशिल्लो संवाद कित्याक भगवंत कुटुंबाक कुळार असो बांद मरयेची आवय अन्नामायेक ही फिरगज समर्पल्या आनी अन्नामायेच्या शेगुणांनी मरी वाडली आनी ते शेगूण ह्या फिरगजीच्या हर एकल्या लोकां थंय आसा आनी ते शेगूण युवा जाणां थंय दिसून येता आनी तेंच साक्ष तांणी करची वर्ती कामां आनी घडची नांवाला त्या खातीर उल्हास येता आनी मुखल्या सर बरें मागतना भगवंत कुटुंबाचो आनीक संदो झुजे बरे विश्वासी जावन नांव येनासतना पूण विश्वासी जावन कितें कोडू आसा सोसून बरें आसा वांटूंक आयस्वयमाक आनी आमकां सर्वांक देव प्रेरण जावं म्हणून मागता तिसरें युवा जाणांक मुखलें आसा तांच्याच गांवांत ह्याच गांवांत राय आनी राणी जावंक आपोवणें दिता गल्फाचें वारें आतां ऊन जावन येता रेंव तापल्या कामां उणी जाल्यांत लोक रडटा आमच्या गांवांत आमी राय आनी राणी जावचे अवकाश आमी आपणाव घेवंक ना युवा जाणां शिकल्यांत तालेंत आसात अवकाश जायते आसात 2 दाखले दिवचे तर ह्या डिसेंबर म्हयन्यात 11 भितर आमच्याच जिल्ल्यांत विलेज अकावंटंट आनी सर्वे ऑफिसराक 100 वयर कामां आसात आपोवणें दिल्यांत तोट्टां फिरगजेक आनी हर एकल्यांक जायते अवकाश आसात हीं कामां आमच्याच गांवांत आमी आपणायतना आमचेच बुन्याद आमी घट करून हेरांक वाऱ्या वादळाक दलन अशें आमी राखया आनी अवकाश आसा त्या देखून तांतल्या कशें मेट काडया आनी आमच्याच गांवांत हेर लोकां मदें आमी वळखीन राया राणी बरी जियेया भायल्या गांवां गेल्यार आमी जोडटा आसा पूण गांवाक येतना वळख ना थोडे उपरांत प्राय जाता हांगाय कोणी आमकां वळखनात दिसाक आमच्याच गांवांत काम करून आमचीच तालेंतां हेरांक दाखयतना आमीच राया आनी राणये बरी गौरवान मानान जियोंक साथ दी आमकां हर एकल्या कळीत आसा त्या देखून ह्या दिशेनी आतांचे आनी मुखले आयसीएमचे येवचे हर एक युवा जण मेट काडूं म्हूण आशेता आनी सर्व बरें मागता आनी सांगातपणाचो बांद युवा जण मलगड्यां संतोषाचें सांगातपण आनी भुरग्यांक धैर्याचें सांगातपण ह्या दिशेन फिरगजे सकाळांक सांगात हाडचे संकेत जावन वाडोवं आनी मुखलेशान आयसीएम बळीस जावन आमच्याच गांवांत ही गरजेच्या कंपाउंडा भायर वचून समाजींत सक्रीय मेतेर जावन देशाच्या अभिवृद्धी सांगाता नावाला करचे जावन दी आनी तोट्टा म्हणतो पयलोय मेट काडून दी म्हूण आशेता अवकाशाक देव बरें करूं समेस्तांक आयच्या दिसाचे परबी पटयता तुमचो संदेश दिल्या बाप अनिल तुमकां देव बरें करूं म्हणटा मोगाचें नांव फाटल्या 25 वर्सांच्या अवधेर आमच्या तोट्टां फिरगजेंत आमचे विगारा बराबर उपाध्यक्ष जावन सगळे हारभार हातीन घेतिल्ले आमचे आदले उपाध्यक्ष आनी प्रस्तुत आनी तांकां आमी मान करता आनी प्रत्येक जावन तांचो उडास काडटा 25 वर्सां जावन तांच्या मुखेलपणाच्या अवधेर आमच्या युवा जणांक भोव अपुरबायचो पाठिंबो दिला आमच्या माजी उपाध्यक्षांक हांव हांगासर वेदीचेर आपयतां मानेस्त वॅलेंटीन अल्मेडा मानेस्त एलियास वाज मानेस्त गिल्बर्ट पिंटो आनी मानेस्त आग्नेल फेर्नांडीस सांगातास मानेस्त प्रस्तुत सुनील फेर्नांडीस दयकन
तुम्ही वेदीचेर मुखार मानाच्या बसकेर बसाचे म्हणून विनंती करता. आमच्या राष्ट्रीय भारत असो ICYM तशेंच YCS चॅप्लेन मानाधिक बाप चेतन मचादो आमच्या मदगात आसा. हे मान ताणी करीजे म्हणून हांव विनंती करना आसा. ह्या वेळार जोरान ताळयांचो आवाज दिव्या सर उपाध्यक्षांनी बसकाकांत घेवची. हांव एक विशेश जावन उडास करता. आमचो अनेक उपाध्यक्ष मोठवी अवधी देवान ताका दिल्ली. बरें चिंता पासा केल्लें वाड्यांत फिरगजेंत भोव बळवंत रितीन ताणें वावर दिल्लो सेवा दिल्ली आनी प्रत्येक जावन ताच्या भुरग्यांनी अध्यक्ष जावन तशेंच आमचे YCSंत ताची सेंट्रल कावन्सिल मेंबर जावन आनी आतां प्रस्तुत YCSंत निमाणो पूत सोपून आसा एक सांदो जावन तो जावन आसा आमचो देवादीन रॉकी अल्मेडाचो उडास आमी काडटा. कित्याक ताका आमी विसरूंक नजो. ताणें आमच्या फिरगज कुटुंबाक दिल्ली सेवा वर्ती उपाध्यक्ष जावन थोडीच अवधी ताका मेळिल्ली. देवान ताच्या वेंगेन ताका स्विकार केला आनी आज ताच्या आत्म्याक सासणीक विशो मागता आसतना प्रस्तुत हांगासर वेदीचेर आसात सर उपाध्यक्षांक आमी मान बगयता. ताणें दिल्ल्या सेवेक आमी तांचो आभार मानता. देव बरें करूं म्हणटा. ICYM तोट्टामगाराचे एका मौनान समास लोचे ल्हानांक आदर्श व्हडांक जावचे सेवा त्याग दैर सुस्निकाय मान स्वीकार केल्या मान केल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं. आतां हांव विनंती करता मानदेव बाब चेतन मचादो तुमचो संदेश आयच्या संभ्रमांत आमच्या युवा जणांक फिरगजगारांक दिवंक कालती विनंती करना आसा. भोव मानादेक आमचे गवळे बाप दोतोर जेराल्ड आयसक लोबो वेदीचेर सोबच्या सैऱ्यानो आनी युवा जाणांनो हांगासर हांवें येवचें प्लॅन नासलें. हांव रजेर आयिल्लो मिसाक. लेस्लीन म्हाका काल फोन करून विचारलें फादर तुमी फ्री आसल्यार या म्हण. आनी तशें आज हांगासर हांव ह्या रुपयोत्सव समारोह ह्या संभ्रमान भाग घेवंक म्हाका व्हरतो हांव संतोश भोगता. हांवें डेल्ली वचून 22 वर्सां जालीं देखून कोंकणी उलयतना इल्ली घुसपट जाता. बोक्षिया कोंकणी मदें इंग्लीश आनी हिंदी शब्द आयले तर. म्हजो संदेश आज युवा जाणांक आनी तांच्या आवय बापायंक. कोरोना विशयांत आमी आयकलां. कोरोना उपरांत डेल्टा आनी आतां ओमिक्रॉन हे मारेकार पिडा हाका वखद ना आमी सांबाळूंक आसा हें सगळें आमी आयकलां. पूण हाच्या एक मारेकार पिडा थोड्या वर्सांत हांव जपानांत सुमार जाणां युवा जाण ह्या पिडेक बली जाल्यात. ही पिडा सुरू जाल्ली जपानांत आनी ह्या विशयांत हांव सांगूंक अपेक्षिता आयच्या दिसा. ह्या पिडेक बली जावची वडिलांनी ल्हान भुरगींनी केवळ युवा जाणां मात्र. आनी ह्या पिडेचें नांव हिकिकोमोरी. हिकिकोमोरी ह्या विशयांत तुमी विकिपिडियांत या गुगलांत इल्लें रिसर्च करयत आनी तुमकां समजतलें ही कितली मारेकार पिडा गी म्हण. हांवें सांगलें ही पिडा युवा जाणांक मात्र ग्रासिता. म्हळ्यार युवा जाण मात्र ह्या पिडेक बली जातात. कोण ह्या पिडेक बली जाता गे तो ताच्या घरा जावन भायर वचना. ताका खंयच्याय संगतेंत आसक्त आसना. सरकार कालें करता आवय बापाय कालें करतात. ताका फ्रेंड्सांची गरज ना. ताका कसलें एंटरटेनमेंट गरज ना. असलो मनीस ताच्या रुमांत मात्र बसता. तो ताच्या आवय बापाय लागीं उलयना. वडिलांक मान दिना. ताका ताची आजो आजी हांची गरज ना. आनी ही पिडा जपानांत विस्तारून आसा. केवळ जपानांत न्ही आतां युरोपांत आनी आमच्या देशांत ही सूर जाल्या. ह्या फिरगजेंत ही पिडा ना तर देवाक आमी दिनवास या. लेट्स थँक गॉड फॉर दीस. पूण आवय बापायक गुत आसतलें
तुमच्या घरा ही पिडा आयल्या जाल्यार ही भारी मारेकार पिडा, हाका कसलेंच वखद ना. देखून आमी इल्लें जागृत रावची गरज आसा. फादर चेतनान, म्हजें नांव फादर चेतन कापुचीन, तांणी भोव अर्थभरीत संदेश दिला. हांव हाच्या वयर दुसरो संदेश दिवंक अपेक्षिना. पापा फ्रांसीस आमकां सांगता, तो युवा जाणांक उद्देशून सांगता, युवा जाणांनी रस्त्या देगेर सांडिल्ल्या वाहनां बरीं या व्हेहिकलां बरीं जाय नजो म्हूण. They shouldn't become like abandoned vehicles on the road. क्रिस्तूस विविध पत्र तें आयिल्लें, तातूंत ह्या विशयांत तो उल्लेख करता. आनी फादर चेतनान तांच्या शर्मावा वेळार सांगिल्लें आसा, युवा आज न्हिदला, ताका सरकार कसले पॉलिसी हाडटा, कसले प्रॉब्लेम्स आसात, समस्या आसात आमच्या समाजांत, ताका तें पुरो पडोवन वचोना. आज युवा जाणांक तांचे मोबायल, तांचे गॅजेट्स, तातूंत आयिल्ली थोडी खबर सडावत तें फेक न्यूज आसता आनी तातूंत आमी आमचें जिवन सार आसाव. देर इज नो सिरियसनेस. कोणें सांगलें रयतांचें 1 वर्स ते थंय दिल्लींत प्रोटेस्ट करनासले, ते जिखले, पूण तांची जीख आमची जीख न्ही. हांगासर आमच्याच सरकारान एंटी कन्वर्शन बील हाडूंक प्रयत्न चलता. दिल्लींत कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करूंक सरकार नवे पॉलिसी प्रस्तावीत करनासात. आमच्या युवा जाणांक ह्या संगतींनी आसक्त ना मोगाच्यानो. आज ह्या संगतींनी आसक्त दाखोवची गरज आसा. आमी कितलीं कन्वेन्शनां केलीं, कितले व्हडले प्रोग्राम्स आमी ऑर्गनायज केले, हाची गरज ना. आज आमी सवाल विचारूंक आसा की आज युवा जाणांनी इगर्ज मातेक आनी इगर्ज मातेचें आमची मुल्यां वयर दवरूंक खंयच्या तराचो वावर आमी करीजे, ह्या विशयांत आमी इल्लें आठव करची गरज आसा. म्हजो संदेश इतलोच, कित्याक म्हळ्यार पुरा देशांत साबार दियेसीजींनी हांव भोंवन आसता, युवा जाणां लागीं हांव मेळटां, तांच्या लागीं उलयतना म्हाकाच बेजार जाता थोड्या फावटी. कित्याक म्हळ्यार तांची माहेत मस्त संगतींनी हांवें सांगचें तर झिरो. हांवें साबार प्रोग्रामांनी थोड्यांक गुत्ता हांगासर हांवें तांच्या लागीं सवालां विचारचीं आसात की भारत असो, वायस प्रेसिडेंट कोण, चीफ इलेक्शन कमिशनर कोण, आमचो डिफेन्स, तांकां तांची पुरा माहेत ना. देखून आज युवा जाणांक जागृत जावची गरज आसा. देखून आमचे जागतीक युवा दिसाचे थीम फाटल्या 3 वर्सांनी भारी म्हत्वपूर्ण जावन आसात. पयलो जावन आसा यंग मॅन अरायज, युवाका तूं उठ, तो पयलो जावन आसा. दुसऱ्या विशयांत आज फादर चेतनान सांगलां आमकां उबो राव आनी तूं म्हाका साक्ष दी, सान पावलूक सांगलें उतरां जेजून. आनी नेक्स्ट इयर 2023 आमी सगळें बरें जालें जाल्यार पोर्चुगालांत जे वर्ल्ड यूथ डे चलतलो ते दाडा पाप साहेबान आमकां मरये विशयांत इल्लो आठव करूंक सांगला. मरी उठा उठी, तिका केदाळा खबर मेळ्ळी ती एलिझाबेथेची सेवा कर. शी डीड नॉट वेट. हे युवा जाण मरी, तिची प्राय 15-16 वर्सां जावंक पुरो ते दाडा. देखून युवा जाणांक हो संदेश आमी वी नीड टू रायज, we need to go and see what is the problem today, and we need to address and help our community to do better. होच म्हजो संदेश जावन आसा. म्हाका हो अवकाश दिल्ल्या हांगाच्या युवा जाणांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी समेज फिरगजगारांक ह्या रुप्योत्सवाचो हांव तुमकां शुभाशय पठयतां. देव बरें करूं. आमच्या प्रस्तुत उडपी वारड्याचो ICUM डिरेक्टर मानाधिक बाब चार्ल्स मनेजस, YCS डिरेक्टर बाप एडविन डिसोज आमच्या मुतगांतनांत उडपींत एक व्हडलो संभ्रम जावन आसा. बाप चार्ल्साच्या फिरगजेंत येवंक साध्य म्हूण सांगलां शुभाशय पटयल्यात. बाप एडविनान
ताचो संदेश दिला आजाई तरसो दीस ताका खंयसर वचोंक जायना आमकां बरें मागलां पूण आमी इल्ले बेजारांत कंती नासतना आमचे दोन व्हड मुखेलीस आमचे नांत दियेसीचे म्हणटना कालच्या दिसा आमकां देवान फावो केल्लो मानादीक बाब चेतन मचादो राष्ट्रीय ICYM आणि YCS निर्देशक आमच्या मदगात आसले आनी हांगासर येवन आज आमकां सहकार दिला आमच्या संतोशान भागीदार जाल्यात आनी तशेंच बरो अपुरबायचो संदेश आमच्या युवा जणांक फिरगजगारांक दिल्ल्या तुमकां सुमेश तांच्या तर्फेन हांव काळजा मनंत हांव देव बरें कर म्हणटा 2 ताळयांचो आवाज आमी दिवया तर मोगाच्या 9 फाटल्या 25 वर्सां तावन YCS आणि ICYM संघटन भोव अपुरबायेच्या रितीन सांबाळून वेल्ली कीर्त जावन आसा आमच्या YCS आणि ICYM एनिमेटर्सांचे तांकां मान सन्मान आतां आमी करतले हांव नांवां वाचतना दायकन वेदीचेर बसका काण घेवची मानेस्त ऑजमंड डिसोजा मानेस्त रोडॉल्फ डिसोजा मानेस्त ब्रिजिट पिंटो मानेस्त आल्बन रॉड्रिगस मानेस्त रेमन फेर्नांडिस मानेस्त लेस्ली अरोजा मानेस्त केविन अल्मेडा मानेस्त लविना अरोजा मानेस्तीन सुनीता मार्टेस आणि मानेस्तीन आलिस मिनेजस दायकन वेदीचेर येवन बसका काण घेवची हो मान सन्मान आमच्या DSCच्या वडील आमच्या गोळी बापांनी करीजे म्हणून आमी विनंती करन आसा संतन मायेच्या गोपांतली फुलून येवची ती दारामी आमचो फुडार मोगा सेवेन बरो ICYM शाबी तुरो आमचो फुडार मोगा सेवेन बरो ICYM शाबी तुरो ICYM शाबी तुरो सर्वांनी ताळयांच्या आवाजान आमच्या एनिमेटर्सांक परबी पाठोवची ICYM तोटामगारांचे एका मौनान समासलोंचे ल्हानांक आदर्श मुळांक जावचे लेस रेड कलर ICYM प्रेसिडेंटाक आनी सन्मान करतना तो उलयलो पूण आतां ताका सन्मान करतना सर्व युवा जणां तर्फेन हांव तुमकां सुमेश एनिमेटरांक देव बरें करूं म्हणटा तुमी सदांच आमकां पाठिंबो दिवन आसतात कितें चूक केल्यार तुमी आमकां जोर करनी मोगान सांगतात तुमकां सर्व युवा जणां तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा जोरान ताळयो पेटोवचे मोगाचे न्हू आमचे हाणी आसता म्हणसर ICYM बोळादीक चड बोळादीक देव बरें करूं सन्मान केल्ल्या आणि सन्मान स्वीकार केल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा मोगाच्या 25 कार्यक्रम मांडोवण्याच्या दिशेन वावुरता आसतना सगळ्या DSCजी अंतर आमी माध्यमाद्वारे दृश्य संदेश समाजेक एक अपुरबायचो संदेश दिवच्या दिशेन युवा जणांक एक व्हिडिओ कॉन्टेस्ट दृश्य संदेश आमी स्पर्धो आसा केल्लो हाका 10 फिरगजी तावन DSCजी तावन बरी प्रक्रिया आयिल्ली आनी हांगासर आतां आमी ताची इनामां दितले हांव त्या घटकाचे अध्यक्ष आसा तर ताचे पंगड आसा तर हे इनाम तुमी काण घेवचें आनी हे इनाम दिवंक आमच्या मोगान हांगासर आयल्यात आनी आमच्या कल्याणपूर वार्डाचे विकारवार मिलार कॅथेड्रलाचे रेक्टर भौमानादीक बाप वालेरियन मेंडोन्स आमच्या मदगात आसात हे भौमान वितरण तांणी करीजे म्हणून हांव विनंती करन आसा दृश्य संदेशांत फर्स्ट प्लेस आपणायिल्ले घटक जावन आसा माउंट रोजरी फिरगज कल्याणपूर संथेकट्टे दयकन ताचे युवजण आसा तर दयकन मुखार येवचें भोव अपुरबायेच्या रितीन ही मेसेज तांणी दिल्या मंगळूर DSCच्या वरेणारांनी जजमेंट करण हे इनाम आमकां फावो केल्ले आनी निजाकी होगलीक एक पात्र जाल्ले माउंट रोजरी घटक वयर या दुसरें इनाम आपणायला सस्तान सांत आंतोनीची फिरगज सस्तान घटक दयकन मुखार येवचें आणि तिसरें इनाम आमच्या
वरेणाऱ्याच्या तर्फेन 2 फिरगजींक फावो जाला. एक फिरगज आमची वारड्याची मुखेल फिरगज मिलार कॅथेड्रल, आमच्या दिएसेसीचे प्रमुख फिरगज मिलाग्रिस कॅथेड्रल दायकर्नो युनिटाचे सांदे आसा जाल्यार मुखार येया. आनी तशेंच अनेक थर्ड प्राइज अनेक फिरगजेक फावो जाता ते जावन आसा आमच्या दिएसीचे अनेक मुकुट जावन अशे सेंट लॉरेन्स बासिलिका अत्तूरचे युवजण आसा तर दायकन तांणी मुखार येवचें. मिलार कॅथेड्रल तुमचो स्वीकार हे इनाम दिवन आसा. परतो संतोषो अत्तूर बासिलिका युवजण आसा तर दायकर मुखार येया. ICYM तोटामगाराचे एका आणि तशेंच मोगाचे हे 10 व्हिडिओ 10 फिरगजीचे आमी फेसबुक आनी तशेंच इंस्टाग्राम हेणे तेणे अपलोड केल्ले माध्यमांत. आनी तातूंत कोणाचे व्हिडिओक सडीत लायक्स येता, कोण लायक करता तो बटन आसा थंयसर ऑनलायनान दामोक आसतले. आनी तो एक अवधे भितर सडीत लायक्स आयिल्ले घटक जावन आसा परत मिलाग्रिस कॅथेड्रल कल्याणपूर तांणी येवचें आनी मोस्ट लायक्स हे व्हिडिओक मेळिल्ले इनाम तुमी काण घेवचें. परत तांकां ताळयांचो आवाज दिव. हें पुरो आमचे युवजणाची आयडिया, ही आमची न्हय. हें पुरा तंत्रज्ञान तांकां गोत आसा आनी सबारान हे व्हिडिओ पळयल्यात ऑनलायनांत. देव बरें करूं म्हणटा सर्वांक. आयचो मुखेल सैरो भोव मानादीक बाप वलेरियन मेंडोन्सान तांचो संदेश आमकां दिसय म्हूण विनंती करता. मोगाळ गवळी बापानो आणि वेदीर हजरच्या सर मानाच्या सैऱ्यानो, तोट्टाम फिरगजेच्या सर भाव भयणीनो आणि ICYMच्या सर हुद्देदारानो आणि साद्यानो, कल्याणपूर वाराड्याच्या नांवान आज हांगासर इनामां स्वीकार केल्ल्या सर्व युनिट्सांक हांव उल्हास पाठयता. आणि तशेंच आज रुप्योत्सवाच्या ह्या संभ्रमांत आसच्या संतान मायेच्या ह्या पवित्र कुटुंबाक शुभाशय पाठयता. बापचेतनान आमकां जागवणी दिल्या युवजणांक कसं लिपिडां येवंक नजोगी म्हणून. जर आमच्या फिरगजांनी प्रत्येक जावन आमच्या वाराड्याच्या फिरगजांनी जायतो जीव आसा, हाका कारण जावन आसात आमचे ICYM आनी YCSचे हुद्देदार तशें सांदे. युवा सकत जीव आशिल्ल्यान हांगासर जायतीं जिवाळ कार्यक्रमां जावन आसात. देवान आमकां दिल्ल्या सर्व देण्या पासून देवाचो उपकार आमी आठयता. ICYMचें ध्येय गीत आमकां सांगता, मोगान सेवेन क्रिस्ता स्पिरितान धैर्यान चलताव आख्या संवसारार म्हणून. क्रिस्ती मौल्यां घेवन आमच्या समाजींत क्रिस्ती मुखेलपणां धारण आमच्या सगळ्या सामाजीक सोडवण हाडूंक हात्यारां आसचीं. आज आमच्या फिरगजांनी वाडचीं भुरगीं आनी आमचे युवजण, आमच्या सर युवजणां थंय क्रिस्ती मौल्यां चड आनी चड जिवाळ जावं आनी बरें क्रिस्ती मुखेलपण नयन्स कातोलीक पवित्र सभेक बगार आमच्या सगळ्या सामाजीक आमच्या युवा मुखेल्यान तावन फावो जावं म्हूण आशेवन तुमकां समेस्तांक ह्या रुप्योत्सवाचे शुभाशय पाठोवन ही म्हजी 2 उतरां घेर करता. देव बरें करूं. अपूर्व येसू संदेश आमकां दिल्ल्या बाप वलेरियन तुमकां देव बरें करूं. मोगाच्या 25 वर्सांनी आमचे जायते युवजण बऱ्या बऱ्या फुडाराक पावल्यात आनी तशेंच काजार जावन कुटुंबां जिवीत जियेतात. तो संतोश आमकां. पूण 25 वर्सां तावन ह्या जाग जाल्यात की म्हणले सवालाक जाप हांगासर आसा आमच्या तोट्टामान. 25 वर्सांच्या मदगांत आमच्या मदेंच जियोन ह्या भुरग्यां सांगातच खेळोन एक ल्हानशी चड्डी घालून खेळणं, क्रिकेट खेळणं आनी बारीक क्रिएटीव गर्दन गोटो तें हें इगर्जे भितरले सर आचरणांनी भागीदार जावन युवा जणांक बारीक सांगात दिल्लो. त्या दळाचो रॉल्विन आतां मानादीक बाप रॉल्विन फेर्नांडीस मणिपाल फिरगजीचो सहायक फिरगज ह्या जाक आमचो ICYM सांदो. आज आमकां अभिमान भोगता आमच्या ICYM तावन एकलो म्हणी पाद्र्याप जाला म्हणून.
त्या देखून हांव बाप रॉल्विना कडेन विनंती करता वेदीचेर येवन बसका काण घेवची आनी ह्यो मान स्विकार करचो आनी ही देख पळोवची आमच्या ल्हानांनी 10th स्टँडर्ड PUC आनी तशेंच ल्हान भुरग्यांनी पळया एकच पाद्र्याप जाल्लो आनी 50 वर्सांचो जुबलेव आचरण करता आसतना उणें म्हणल्यार एक 10 जाण पाद्र्याप जायचे आनी ही आमची आशा. तर बाप रॉल्विनाक हो मान सन्मान आयच्या बागी सुवाळ्यार आमच्या गवळी बापांनी करीजे म्हणून हांव विनंती करनासा. आपले शिकाप B.Ed शिकाप तो करन आसा मणिपालांत सेवा दिवन आसा. बाप रॉल्वेन तुमकां आमी बरें मागता. निरंतर तुमचो सांगात मोग आमच्या सांगात आसा. देव बरें करूं बाप रॉल्वेन आनी सर्वांक. तर मोगाचें नांव आनी एक वेळ घडी उदेली आपुरबायेची. आमच्या ह्या फिरगजेंत फाटल्या 5.5 वर्सां तावनो भोव आपुरबायेची सेवा गवळीक वावर चलून आसो आनी आमकां प्रत्येक जावन YCS आनी ICYM संघटनाक भोव लागशिल्ल्यान सांगात दिवचो. आमचो प्रस्तुत विगार मानादीक बाप फ्रांसीस कर्नेलियो हांगासर आसात. दय करून मुखली बसका तुमी काण घेवची. आमकां संतोश ह्याच हप्त्यांत आमचें फेस्त जाल्लें आदल्या हप्त्यांत आनी आज हो संतोश. प्रत्येक जावन युवा जाणांची जबाबदारी ते पयस जावन घेतात. म्हाका एक संतोश कितें म्हणल्यार तवळ युवा जाणांच्या मिटिंगाक ते येनात गरजेक येतात पूण CC कॅमेरा तावन सगळे युवा जाणांक कंट्रोल करतात. आपल्या ऑफिस रुमान बसून भोव आपुरबायेचें गमन ते दितात. खंयसर आमच्या कंपाउंडांत युवा जाण आसल्यार तांकां दिसता आनी आमच्या युवा जाणांक ते नांवान वळखतात. ती तांची शाती मेळिल्ल्या वरात आपडता आनी शाबास म्हणटा आनी बेसांव दिता आनी कितें करता इतलें गम्मती करता. कितें आसा तशें सांगता. वॉकिंगा वयतना तांकां मेळोवन वयता खेळटना आनी अशें म्हणटना युवा जाणां कडेन एक लागशिल्लो संबंद तांणी दवरून घेतला आनी खंयचेय कार्यक्रम युवा जाणांनी करतना तेणी येस म्हणला. आनी फाटल्या 2-3 वर्सां तावनो हर एका म्हयन्यान जावचें एक आत्मीक कार्य जावं पुरो आराधन जावं पुरो शिकोवणो हाका ते उत्तेजन दिवनूच आयल्यात आनी आमच्या युवा जाणांक भोव लागशिल्ल्यान सांगात दिवन तांकां आमकां मोगाचे जाल्यात. विकार बापानो हो मान सन्मान रुपयाळ्या संभ्रमांत तुमकां आमी युवा जाण करन आसाव. सर फिरगजकारां तर्फेन हो मान स्विकार करीजे म्हणून विनंती करन आसाव. गवळी बापांनी हो मान करीजे म्हणून विनंती आसा. संतन मायेच्या गोपांतली फुलून येवची ती तारा आमी. कोंकण करावळ प्रदेशांतली उदून येवची युवा जाण आमी. आता आमच्या मोगाळ विगार बापांनी तांचो संदेश दिसे म्हूण विनंती करन आसा. आयच्या कार्यक्रमांचे अध्यक्ष स्थान घेतलेले आमच्या मोगाळ गवळी बापानो वेदीर बसका घेवन आसात. आमचे मुखेल सैरे पाद्र्याब तशेंच हेर वारडे तावन DSC तावन आमच्या फिरगज कुटुंबाचे हुद्देदार आनी सर म्हज्या मोगाचेनो आनी हांगा हजर आसलेल्या सर्वांनो देवान आमकां देणी दिल्यांत आनी देणी आमी गळसूंक आसात देवाच्या मानाक महिमेक आनी देवाचें येवजन संपूर्ण करूंक आनी हें संपूर्ण करूंक ही देणी गळसूंक दुसऱ्यो वेदी आसतात, अवकाश आसतात, संघटना आसतात, प्रायेतकेत समाजान जावंक पुरो आनी तशेंच फिरगजेंत दुसरी संघटना आनी ह्या संघटनाद्वारी तांची देणी ती गळसितात, सेवा दितात. आनी तातूंत एक संघटन हर एक कडेन आसा युवा जाणांक लक्ती जाल्लें आनी आमी हांगासर भारतीय ICYM युवा जाणांचें संघटन तशेंच ताका पयलें एक फावंडेशन जावन मॅट जावन YCS आनी ह्या संघटना द्वारी
आमच्या पवित्र सभेंत युवा जणांक त्या त्या वेळार फावो ती मौल्यां क्रिस्ती मौल्यां आनी हें सगळें मुखेलपण मार्गदर्शन मेळिल्ल्या वरवीं येदोळूस आमी आयकल्ल्या बरी देशाच्या अंतार वैयक्तीक तरान तांकां फिरगजेंत आनी समाजेंत ती पर जळूंक लागल्यांत आनी आमच्याच फिरगज कुटुंबांत हांव अशें फाटल्या 25 वर्सांत हांव हें घडलां आनी देखून आज हो दीस देवाक अर्गां दिवचो दीस आनी आमकां हें आचरण करूंक एक अवकाश आसा कारण आसा ए रिजन टू सेलेब्रेट आनी देखून आमी देवाक अर्गां दिवन अर्गामीस भेटयलें आनी ह्या 25 वर्सांनी आमकां केल्लें बरेंपण आमी नियाळ केलें कर्नस आसा आनी प्रत्येक जावन फाटल्या ह्या 2 वर्सांनी ह्या पिडेच्या संदर्भांनी त्या वेळारी सगळे कडेन आमी फिरगजो स्तब्ध म्हणल्यार बरें आसुल्ल्यो आनी हो सामको एक अवकाश आमच्या फिरगजेंत ह्या आचरणा संबंदी आनी देखून आमची फिरगस जिवाळ आसली क्रियाळ आसली चटवटकांनी भरून गेल्ली आमच्या फिरगस कुटुंबाक ह्या सन्यांक ती इनामां आमी दिल्लीं तुमी पळयलीं तितलें मात्र न्ही आमच्या देशाच्या हंतारी युवा जणांक उत्तेजन दिवंक 10 फिरगजांनी भाग घेतला आमी तांकां आतां उरलां आसलें दृश्य माध्यमा मुखांतर बरो संदेश थोडे संदेश हांगासरी आमचे कार्यक्रमां आसतना घाल्लीं आसात अपर बायन बरें करून तयार करून हे संदेश सगळ्या युवा जणांक हो एक अवकाश मेळ्ळो आनी देखून आज आमी देवाक अर्गां दिता फाटल्या 25 वर्सांनी हो एक महिला फातर फाटीं पळोवंक आनी फाटीं 25 वर्सां आदीं कितें आसलें 20 वर्सां आदीं कितें 15-10 वर्सां आदीं फादर चेतनान शर्मा वार सांगल्या बरी तें त्या काळाक सरी जावन आसलें जावंक पुरो पूण आतां ह्या वेळार आमचो पात्र युवा जणांचो पात्र कसलो हें चिंतन करचें भारीच गरजेचें आनी देखूनच YCSन तिचो संदेश आसा पळय बोवारी जागो जा आनी कार्याक देव म्हणून आनी हो जावन आसा वेळ आमचे भारताची परिस्थिती कर्नाटकाची परिस्थिती पळयतना आमी जागे जावचें प्रत्येक जावन युवा जणांनी तें मुखेलपण घेवचें पवित्र सभेन आनी भायर वचोंक 4 वण्टी भितर न्हय फादर चेतनान आत्तां सांगल्या बरी जायते चटवटीको आमच्या इगर्जेच्या कॉम्पाउंडा भितर आमी करता 4 वण्टी भितर करता हें पुरो आचरण तें कित्याक फायदो आमकां जावंक पुरो आमचे इल्ले आमची वैयक्तीक तरान आमचे पर्सनालिटी व्यक्तित्व इल्लें बरें करूंक आनी बरें फुडाराच्या दिशेन हें गरज आसा पूण आज चड गरज खंयचें आमी पळयता हेर अल्पसंख्याक आमचे भाव लोक कितल्या उर्बेन धैर्यान ते पुरा उलयतात सांगतात परस हांवें 2 दिसां आदीं आमच्या वॉट्सॅपाचेर धाडला ते पुरा उलयतना खंयच्या धैर्यान आज उलोवची ती गरज आसा आवश्यकता देखून आमच्या आयच्या पवित्र सभेन आज भायर येवंक आसा आनी ह्या संदर्भार आमच्या युवा जणांनी क्रियाळ जावन तो पात्र घेवंक आसा देखून हें एक पंथ आहा आज आमकां आनी आमी मौन रावंक जायना आयदोळ रावल्या बरी तटस्थ आसलें हांव दुसऱ्या पंगडांकी कम्युनिटीक आमी अन्याय जातना आमी तटस्थ जावन पळयलें पूण आज आमकां हो संदर्भ आयला आनी देखून आमी जागे जावंक आसा खंयच्या रितीन मुखेल्यांच्या आमच्या वडिलांच्या मार्गदर्शना कितेंपणी करूंक आसा म्हणल्यार आमकां बगत जाय आनी आमी तें कार्यरुपाक हाडी जाय मग अशें आज हो अवकाश हें आचरण करूंक देवान आमकां फावो केलां आनी हें आचरण इतल्या अर्थाभरीत तरान इतल्या संभ्रमान करूंक जायत्या जाणांनी आमकां आदार दिला आज प्रोत्साह दिला गवळी बाब आमचे मदें येवन 9:30 आयिल्ले आज येदोळ पर्यंत आसात आनी आमच्या सरसंगतीन आमकां उत्तेजन दिवनूच आसात आनी आज आयताराचो दीस जाल्यारय जायते याजकी आमचे मदें आसात देखून एक विगार जावन ह्या फिरगेचो म्हजें कर्तव्य सर्वांक देव बरें करूं म्हणोंक आनी देखून हांव अधिकृत तरान गवळी बापांक सर याजकांक आनी DSCच्या आनी वार्ड्याच्या सर हुद्देदारांक आज आमच्या ह्या संतोशांत वांटेली जावंक ते आयल्यात तांकां हांव आम्हा सर्वां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच हें आचरण करूंक त्या एका वर्सा मात्र न्हय एनिमेटर जावन ही सेवा निरंतरी दिवनूच आसात आमचे एनिमेटर्स YCSचे ICYMचे प्रत्येक जावन श्रीमान लेस्ली आरोजा DSCचे हंतार आनी ही सगळी जबाबदारी ताका आसता तरी आमकां प्रत्येक जण आमच्या युवा जणांक चड गमन दिवन आसात तशें जाल्ल्या वरवीं आमचे युवा जण सरसंगतींनी मुखार मेटां काडून आसात आनी आयचो हो संभ्रमी अर्थाभरीत तरान करूंक साथ दीस जाला आनी देखून सर आमच्या युवा जणांक तांकां मार्गदर्शन दितल्यांक आनी आमच्या आवय बापायंक वडिलांक ह्यो प्रोत्साह दिल्ल्या वरवीं आमी हे कार्यक्रम करूंक साथ दीस जाला आनी ह्या उर्बेन आनी की चड एक महिला फातर हांवें म्हळें आनी देखून मुखार पळोवंक आसा
जागे जावंक आसा न्हिदो नासचे लोळो नासचे म्हणलें वडोल तशेंच आमी आज उबे रावंक आसा आनी आमी कार्याक देवंक आसा देखून तशेंच जावं दी आमकां हें प्रेरण मेळोन दी म्हणून हांव आशेतां आनी समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणून हो संदेश अखेर करतां क्रिस्ताक जय. सर्वांक संदेश दिल्या विगार बापांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. कार्यक्रमाच्या अखेरीक आमी येता आमच्या आयच्या अध्यक्ष बापांनी उलोवच्या पयलें एक मोठवे सन्मान म्हणून न्हय मोगाची काणीक दिवंक आमी खुशी व्हरता. वेदीचेर आसा प्रस्तुत YCS अध्यक्ष लेस्टर फेर्नांडीस आनी तशेंच आमचे रेकिटा आल्मेडा सेंट्रल कावन्सिलांत तो वळच्या आमचे उडपी DSS जावच्या पयलें सेक्रेटरी जावन सोबोल्लें रेकिटा आसाय तर त्या मुखार येवचें. रॉयडन डिसिल्वा प्रस्तुत आमच्या सेंट्रल कावन्सिल ICUMSO स्पोक्स पर्सन आमकां संतोश आमी उडपी DSS यांतर सोबून आसा म्हणून रॉयडनान मुखार येवचें. आनी तशेंच आमचे रेन्सिटा डिसोजा पर गांवांत आसा ताणें YCS सेंट्रल कावन्सिलान सेक्रेटरी जावन DSS यांतर सेवा दिल्ली. आज आमी ताचो उडास काडटा आनी आमकां आदार सहकार दिवन एक ऑलरावंडर म्हणून एक सेवा दिल्ली. आज ताकाय आमी उल्हास पटयता. आमचो मिल्टन डिसोजा आमचो सुसंदो ICUM मुखार येवन हो मान स्विकार करचो. आमच्या विकार बापांनी हो मान करी जाय म्हणून हांव विनंती करन आसा. कोंकण करावळ प्रदेशांतली उदून येवची युवा जण आमी संतन मायेच्या गोपांतली फुलून येवची ती तारा आमी. कोंकण करावळ प्रदेशांतली उदून येवची युवा जण आमी संतन मायेच्या गोपांतली फुलून येवची ती. देव बरें करूं विकार बापांक. मोगाचें न्हू आमच्या लगभग 10 वर्सां पयलें युवा जणां खातीर एक गवळीक योजन तांणी तयार केल्लें आनी युवा वावर त्या गवळीक योजने प्रमाणे जावन आसा. आज वर्त संतोश 50 फिरगजेंनी एक ना एक रितीन ह्या गवळीक वावर युवा जणांचो त्या आयोगाच्या उद्देशा प्रमाणे जावन आसा. आनी हेका प्रमुख कारण रुवारी आमचो गवळी बाप. युवा जण तांकां मोगाचे त्या देखून ते हांगासर आसात. गवळी बापानो तुमचो संदेश आयच्या ह्या बागी दिसा आमच्या युवा जणांक तशेंच फिरगजगारांक दिजे म्हणून विनंती करन आसा. आयच्या ह्या संभ्रमाचे मुखेल सोयरे कल्याणपूर वार्डाचे विगारवार तशें कॅथेड्रलाचे रेक्टर मानादीक बाब वालेरियन मेंडोन्सा तशेंच कल्याणपूर वार्डाच्या युवा निर्देशक बाब अनिल प्रकाश कस्तेलिनो राष्ट्रीय मट्टाचो आत्मीक निर्देशक युवा संचालन तशेंच ICYM पदचेतन मचादो फिरगजेचे याजक तशेंच युवसनांचे आत्मीक निर्देशक बाब फ्रांसीस कर्नेलियो वेदीर आशिल्ल्या सर मानाच्या सोयऱ्यांनो तशेंच मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो कार्यक्रमांत म्हाका उलोवंक 4 मिनटां मात्र दिल्यांत. पूण जेवण एक जावन 15 मिनटांनी म्हणून सांगलां. ती 15 मिनटां म्हणजे 4 मिनटां ಒಟ್ಟು घालून उलयता जायत न्ही गे. पयल्यान पयलें हांव थोडटां आमच्या युवसनांक रुपयोत्सवाचे उल्हास पटयतां. सांगातास सुरवेर तावन येदोळ पर्यंत हांगासर सेवा दिल्ल्या ICYMच्या सर हुद्देदारांक तशेंच आत्मीक मार्गदर्शन दिल्ल्या सर विगारांक तशेंच आमचे सर सचेतक तांकां हांव मान बागयतां. तांच्या सेवेक देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर युवा संचालन वाडलां तर खंडीत जावन फिरगज गवळीक मंडळीचो आर्थीक समितीचो फिरगजकारांचो बरो प्रोत्साह तांकां मेळ्ळा आनी तुमकां सुमेस्तांक प्रतिनिधित्व केलां फिरगजेच्या उपाध्यक्षांनी. तशेंच आमी उडास काडला कार्यदर्शी
आनी आतां आयोगाचे संचालक तांकांय तांच्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं म्हणटा. येदोळूस शर्मावाचेर ह्या वर्साचो संदेश कितें म्हणून बाब चेतनान आमकां सांगला. आनी म्हाका तो शर्माव सांगता जाल्यार बें सुरू जालें. बें दुसरें कितें न्हय. आतां हांवें उलोवचें वो शर्मावर सांगत जाल्यार हांवें काल उलोवचें हें म्हणून. कित्याक म्हळ्यार विशय हांवें थंय तावनूच काडला. जे कितें पाप साहेब सगळ्या पवित्र सभेक सांगता आनी युवकांक एक प्रत्येक संदेश दिता तो भोव गरजेचो. आमी एका संदिग्ध परिस्थितींत आसा. कोवीड पिडे वरवीं जायते कश्ट आमी भोगल्यात, भोगूनच आसा. कुटुंबांनी बेकारपण, एका रितीची खिन्नता म्हणटा आमी, एकसूरपण वाडोनूच आसा. आनी एका विशयेन लोकां मदें, जाती मदें, धर्मा मदें द्वेश, दुस्मानकाय, हिंसा सोडोनूच आसा. ह्या मदें बरवसो कितें म्हळ्यार आमच्या युवजनांनी कश्टतेल्यांचो आनी गरजेवंतांचो उडास विसरोंक ना. बगार ह्या कश्टांच्या परिस्थितींत तांणी तांच्या तांके पुरती कुमोक आधार सांगतपण ह्या लोकांक दिला. नवो बरवसो तांणी वंपला. सुडका आनी नीत उखलून धरल्या. शांती समाधान हाडूंक जायतीं प्रयत्नां केल्यांत. आनी आमच्याच फिरगजेंत आमच्या युवजनांनी कितें बरें केलां आमच्या दोळ्या मुखार तें आसा. जिवितांत सलवण पडल्या वेळार येवची न्हय. पडले थंय तावन उठनातल्या वेळार ती सलवण येवची. युवजन जिवितांत पडतात तरी पडले थंयच उरचें युवजनाचें लक्षण न्हय. युवजनानो म्हणटा पापा फ्रांसीस, हांव ताचींच उतरां सांगता. तुमचें तें व्हड सकत आसा. काळजांनी धैर्याची ऊब आसा. तुमचे लागीं संवसारच बदलोवची ती सक्त आसा. संवसार उठोन परत उबो जायचे तर युवजनांची आज गरज आसा. त्या फुडां तुमी तुमच्या पांयांचेर स्वतंत्र जावन रावोंक दाखयचे. सर्व कश्ट, समस्ये, अनवरां तात्काळाक मात्र न्हय. ही सोंसणिकान फूड करतात तांकां जीक खंडीत राखून आसा. दिसा दिसपडट्या कश्टांक आनी सलवणेक निराश जायनासतना सदांच बरवशा बरीत रावा. कसली वायट परिगत गुंडावन बऱ्या दिसन चलोवची तांक तुमकां आसा. आनी त्या देखून न्हय तुमच्या फुडाराक, तुमच्या फिरगजेक, बगार समाजीक आनी संवसाराकच एक नवी दिशा तुमी दिया. हो जावन आसा पापा फ्रांसिसाचो उलो युवजनांक. आज प्रत्येक तरान हांव तोट्टा आमच्या युवजनांक शाबास म्हणटा. फाटल्या 25 वर्सांनी आमच्या ह्या फिरगजेच्या युवजनांनी तांचेंच म्हणलें एक ब्रँड आसा केला. आनी तें आजुनूय आमच्या युवजनांनी सांबाळलां. देशीच्या मट्टार जावं दी, राज्य मट्टार जावं दी, राष्ट्रीय मट्टार जावं दी, तांचें नांव ह्या फिरगजेचें ताणें उखलून धरलां. आनी त्या खातीर आमी शाबास म्हणया आनी आमच्या उपकार जावन थाळयांचो आवाज तांकां आमी दिवया. बरें नांव आमच्या फिरगजेक आनी तशेंच देसीजेक ताणें हाडलां. आजुनूय तेंच बरें काम ते मंदरसून आसात. आनी देखून तांकां हांव बरें मागता.
जे कितें येदोळ समकल्ली वाट आसा त्याच वाटेन तुमी फुडें समकले आसले तुमच्या फाटल्यान आसले YCSचे महात्रिणी ल्हाना भुरगीं तुमची देख घेतात. पवित्र सभेचो तुमी मोग केला. इवा सकत पवित्र सभेच्या वाडावळीक तुमी करचिल्या. तशेंच तुमची देणी उर्चीत केल्यांत आनी पेल्याच्या फायद्याक ती तुमी गळसिल्यांत. हे बंदरसून वरा. आनी ह्या संदर्भार परत तुमकां बरें मागता. परबी पाटयता. देवाची विस्नार आशिर्वादा तुमचेर मागोन आमचीच पात्रोन सांत आन्ना मायेची ससाय सदांच तुमचे सवें आसो म्हूण सांगोन म्हजी उतरां संपयता. देव बरें करूं. भोव अपुरबायेचो संदेश आयच्या रुपयाळ्या संभ्रमांत आमच्या गोळी बापांनी युवा जणांक दिला आनी आमच्या वावराक शाबासकी तांणी पाठयल्या. तांचे आशिर्वाद काण घेवन मुखली मेटां आमी समकतले हांव आमची युवा जण परत ह्या पवित्र सभेंत स्थळीय पवित्र सभेंत मात्र न्हय राज्य राष्ट्रीय तशें आंतरराष्ट्रीय हंतार सोबा जाय म्हणून तांणी आज उलो आमकां दिला आनी तांचे मागणें बसयल्या. आमच्या गोळी बापांक आमी आभार मानता. देव बरें करूं म्हणटा. मगाचें न्हू आतां वेदीचेर आसलेल्या मानाच्या सैऱ्यांक उडासाची काणीक आमचो विगार बाप दितलो तें तांणी स्विकार करीचे म्हणून हांव विनंती करन आसा. वारडेचो ICYM निर्देशक मनाधिक बाप अनिल कॅस्टलिनो, मनाधिक बाप वलेरियन मेंडोन्सा, मनाधिक बाप चेतन मछादो, राष्ट्रीय YCS अध्यक्ष डेरिल डेसा, ICYM केंद्रीय अध्यक्ष आइनिश मिरांदा, YCS केंद्रीय अध्यक्ष उडपी DSS मेलरोन मेंडोन्सा, गौळीक मंडळीचे कार्यदर्शी मानेस्तेन प्रिया रॉड्रिगस, 20 आयोगाची संयोजकी मानेस्तेन शांती फेर्नांडीस, कोवेंताची वडील सिस्टर प्रेसिल्ला, आणि तशेंच आमचे मोगाचे गवळी बाप तांकांय उडासाची काणीक आमचे विगार बापान दिजे म्हणून हांव विनंती करन आसा. आमची कोवेंताची सिस्टरां बारी स्पेशल युवा जणांक त्या देखून एकली मात मालगडी कोवेंतांत आसा. आमचे विगार बापांनी ही उडासाची काणीक तांकां दिवची. सिस्टर प्रेसिल्ला, सिस्टर शालिनी, सिस्टर पवित्रा, सिस्टर डायना आनी सिस्टर ओलिविया तिचे दिया इतके सिस्टर मुखार या विगार बापांनी उडासाची काणीक दिवचे. ह्या दिसांनी इल्लें थंड सुरू जाला. हांव चिंता फ्लास्क काय इंडिविज्युअल आमची युवा जाणांनी तुमकां गिफ्ट हाडून येयल्यात. म्हाका बरें लागलें खालें म्हणल्यार आमच्या सिस्टरांचें पोर बेस्पा दिसा स्टॉला कडेन येयली आनी हांवें सांगलें सिस्टरांक एक बाटली ज्यूस दिया रे व्हरून पिवून दित म्हणून. ताका सिस्टरां सांगूंक लागली ना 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 आमकां खेळी जाय व्हील ऑफ फॉर्च्यून कार रेस आमी पयशे हाडल्यात तुमकां सपोर्ट करता. आनी ती खेळ्ळी आनी खेळून इनामां जिखलीं. 5 जाणां एकच रावंडात खेळ्ळी. एक प्रायज गेलें तांकांच आनी संतोष आमच्या मदें उसारल्या. सर सिस्टरांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर आमच्या ह्या रुपयाळ्या संदर्भार आमी लांकडी पासा केल्लें आनी ताचें प्रायज आमी आतां ड्रॉ करतले. 3 इनामां हांगासर आमी सिलेक्ट करतले. फर्स्ट, सेकंड, थर्ड गवळी बापांनी हाचे लॉट्स काडचे.
फर्स्ट प्राइजाक हांगासर लॉट्स गेला नंबर अनाउन्स करता आसा जाल्यार येवचे नातर मुखल्या दिसांनी कलेक्ट करचे ह्या म्हयन्याच्या अखेरी भितर प्राइज कलेक्ट करचे नंबर सांग विराज दुसरे लॉट्स आमच्या विकारवार बापानी काडीचे म्हणून विनंती करन आसा जावन आसा बय्यो बय्यो म्हळ्यार लास्या शेट ताजें नांव मोगाचें घाला ओके बय्यो ओके फर्स्ट प्लेस गोज टू बय्यो सेकंड प्लेसाचे नंबर सांग सेकंड प्लेस आनी एक लॉट्स आमचो बाप चेतन मछादो तुमी काडचे थर्ड प्राइजाक नंबर 1181 एंड्रिया प्रसन्न 1181 एंड्रिया प्रसन्न आसा जाल्यार येवचे प्राइज गोळी बापानी दिवचे हे अक्रिस्तवांक केला अक्रिस्तवांक त्या देखून आमच्या टिकेटीर सेल जाल्ले ओके सेकंड प्राइज हांगासर 382 नाव ना ते क्लेम करियेत टिकेटान दियेत थर्ड प्राइज एंड्रिया 382 आमी प्रेफरन्स दिती आसा आनी एक काउंटर फॉईल नंबर काडला तेजे त्या देखून ते नंबर आमी मागीर कन्सिडर करतले क्लेम येना जाल्यार कार्याच्या अखेरेक पावल्या मोगाचनो तुमची आनी 5 मिनिट आमी काण घेता जेवणा पयले उपकार बावडची उतरां काण घेवन आमच्या मदगात आसा YCS एनिमेटर मानेस्तेन लविना रोज सर्वेच प्रागदीन वाचूया कित्याक तो बरो मोग ताचो विश्वासी खरो ससनाक बाळचे तसलो तुमच्या समेस्तांच्या मुखार उबी आसा उपकारी मनान उपकार बावडूंक अर्गां दिता धन्या देवाक फाटल्या 25 वर्सां हांव संतान मायेच्या आश्रयाकाल विगार बापांच्या मार्गदर्शनाकाल सचेतकांच्या सांगातपणान जायती युवजणांनी बरो फुडार आपणायला देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप उपकार हांव बावडटां आयच्या कार्याक अध्यक्षपण घेतिल्ल्या आमच्या गवळ्याचो अधिक मानादीक दोतोर जेराल्ड आयझॅक लोबो गवळी जावन आमच्या युवा जाणांक बरो सांगात बरें मार्गदर्शन हर एका गवळीक बेटे वेळार युवा जाणांक तांचो वेळ दिवन तांच्या मुखल्या फुडारा विशयान बरें मार्गदर्शन दिवनूच आसात आयच्या ह्या बागी दिसा मिसाचें बलिदान भेटोवन आमच्या खातीर मागून ह्या वक्ता बरो संदेश दिवन सर्वांक बरें मागिल्ल्या गवळी बापांक मान बगयता आनी सर्वां तर्फेन तुमकां बरी भलायकी गवळीक वावरान जैत मोतीचो संतोष मागता परत तुमकां देव बरें करूं उपकार हांव बावडटां भोवमानादीक वालेरियन मेंडोन्सा मिलार कथेद्रलाचे रेक्टर तशेंच कल्याणपूर वाराड्याचे विगारवार वाराड्यान चलच्या युवा विद्यार्थी तशेंच युवा जाणांच्या कार्यांनी तांचो सांगात दिवनूच आसात युवा जाणांक उर्बेन बरसो संदेश दिवंक तांचो अभिमान ते दाखयतात आयच्या ह्या कार्यांत तांचो सांगात तांणी दिवन आमकां उर्बेन बरलां फादर तुमकां हांव सर्वां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा उपकार हांव बावडटां आमच्या फिरगज ह्या विगाराचो बाप फ्रांसीस कार्नेलियो फाटल्या 6 वर्सां हांव फिरगज कुटुंबाची भोव अपुरबायेन सेवा कर युवा जाणांक निरंतर पाठिंबो दिवन लौकीक सामाजीक तशेंच आत्मीक रितीन मार्गदर्शन दिवच्या आमचो मोगाळ विगार बाप फ्रांसीस कार्नेलियो तुमकां मान बगयता तुमी दिवच्या सहकाराक सांगातपणाक आमी ऋणी जावन आसा फादर तुमकां देव बरें करूं उपकार हांव बावडटां अकरेच्या घडये आमच्या उल्याक पाळो दिवन आमच्या संतोषान भागीदार जावंक आयिल्ल्या बाप चेतन मछादो राष्ट्रीय YCS ICYM डिरेक्टर तुमकां आमच्या सर्वांच्या दावान मान बागयता आनी देव बरें करूं म्हणटा उपकार हांव बावडटां मानादीक बाप जेरेम मोंतेरो प्रस्तुत फेर्नाल फिरगजीचे विगार YCS तशेंच ICYM आरामकर भोव बऱ्या रितीन मार्गदर्शन दिवन युवा जाणांक सांगात दिल्ल्या फादर जेरोम मोंतेरो तुमकां मान बगयता आनी देव बरें करूं म्हणटा उपकार हांव बावडटां मानादीक बाप अनिल कास्टेलिनो ICYM डिरेक्टर कल्याणपूर वाराडो आनी कोळालगीर फिरगजीचे विगार वाराड्यांत युवा जाणांक तुमी दिवचो सांगात तांकां चड आनी चड उर्बेन भरता आयच्या दिसा आमच्या संतोषांत वांटेली जाल्ल्या तुमकां सोमेस्त तर्फेन सर बरें मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा
आमच्या संतोषांत वांटेली जावंक आयिल्ल्या ICYM उडुपी DSCCचो अध्यक्ष आयनिश मिरांदा, YCS उडुपी DSCCचो अध्यक्ष मेलरॉय मेंडोन्सा, YCS राष्ट्रीय अध्यक्ष डेरिल डेसा, तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. उपकार हांव बावडटां सांताना कॉव्हेंताची सुपिरियर सिस्टर प्रेसिल्ला लोबो, गवळीक मंडळीचो उपाध्यक्ष माने सुनील फेर्नांडीस, कार्यदर्शी श्रीमती प्रिया रॉड्रिगस, आयोगाची संयोजकी श्रीमती शांती फेर्नांडीस, सर्व तर्फेन तुमच्या संगतपणाक तुमी दिल्ल्या सहकाराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयचें हें कार्य चला जायतर ह्या कारण फाटल्या 25 वर्सां हांव आमचे YCS तशेंच ICYMचे इतिहास सोदून काडूं हांगासर वावर दिल्ल्या विगारां सांगाता विचार विनिमय चलोवन ह्या जुबलेवाचें मूळ कारण सोदून मानेस्त लेस्ली आरोजान आमच्या फिरगज विगारा सांगाता मेळोवन युवा जाणांक सांगाता घालून तांकां तरबेती दिवन आयच्या ह्या जुबलेवाचें कार्य बऱ्या रितीन चलोवंक तुमी कारण जावन आसात. आयच्या दिसा तशेंच वर्साच्या 12 म्हयन्यांनी युवा जाणांक सांगात दिवन तुमी दिवच्या सर्व सांगातपणाक हांव सर्व युवा जाणां तर्फेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मुखल्या वावरान तुमकां बरें मागता. तुमकां सोमेस्त तर्फेन देव बरें करूं. ह्या कार्याक सांगात दिल्ल्या गवळीक मंडळीच्या सांद्यांक प्रत्येक जावं गुरकारांक, आमच्या सर्व दानींक आनी सर्व फिरगजगारांक एका सुत्रान हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या YCS आनी तशेंच ICYM युवा जाणांक. तांचो सांगात नासतना आमकां हें आयचें कार्य सोरोवचें तितलें सुलभायेचें नातिल्लें. फाटल्या साबार दिसां तावन तांचो वेळ तांचो सांगात आमकां दिवनूच आसात आनी आयच्या दिसा ह्या वक्ता तांचो सांगात आमकां मेळ्ळा. आमच्या सर्व YCS तशेंच ICYM युवा जाणांक आमी मान बागयता. तांणी दिल्ल्या सहकाराक आमी ऋणी जावन आसा आनी तशेंच देव बरें करूं म्हणून मुखल्या दिसांनी तांचो सांगात आमी मागता. सोमेस्तांक देव बरें करूं. कार्याक सहकार दिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडिल्ल्या मनेस्तीन लविना रोज देव बरें करूं. YCS सचेतके देखील सोमेस्त आमी उबे रावया. जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद मागोवंक हांव मानादीक बाप अनिल तुमचे लागीं विनंती करनासा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गींच्या मोगाळ बापा, ह्या बागे दिसा संतोष जाया, उल्हास पावा. ह्या संदेशा काल आमी हे कुटुंब जावन आमच्या गोवळ्या सांगाता हे रियाजाक आनी फिरगज कुटुंबा सांगाता आमच्या कुटुंबाच्या युवा जाणाच्या त्या संभ्रमांत वांटले जाताना मोगाचो आनी एक रूपकार जेवणाचो संभ्रम तांतू वांटले जावंक आयती जाल्या. तो संभ्रम आमकां मुखले दिसांक घटाय दिता, सकत दिता, वावर करूंक आदार जाता. आनी सांगातास मोगान आमी सेवता आसतना आमकां धैर्य मेळटा आनी उत्तेजन जावन बरें करूंक आदार जाता. हे सक्कट सांगाता घालून हें जेवण सेवूंक वता आसतना ह्या संभ्रमाचेर, ह्या संभ्रमाक कारण जाल्ल्या ह्या फिरगेच्या हर एक युवा जाणाचेर तांकां पाठिंबो जाल्ल्या सुरवेरतोन आज पर्यंत पाठिंबो दिल्ल्या दानान हेर संगतीन आदार दिल्ल्या सोमेस्तांचेर तुजी बेसांव घाल आनी ह्या संभ्रमा वरवीं आमचो बांद सडीत जावं आनी हाचें बरेंपण तस सौम्याची वळख समाजांत आमी दिवंक शकूं. हे मागणें आमी करता तुज्या स्पुता आमच्या सौम्या जेजूच्या नांवी तो तुजे आनी पवित्र आत्म्या सभेन जी येता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक सौम्यान शिकयल्ले मागणें आमी सांगता म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमी सेवंक वेच्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. फुलून येवची ती दारां आमी, आमचो फुडार मोगा सेवेन बरो